The accused in the Saligaon murder case has been remanded to 7 days of police custody by the Judicial Magistrate First Class Court, Mapsa. The Saligaon police station had registered a crime in connection with the alleged murder of 36-year-old Rukmini Rathod. The accused was arrested on Feb 27 and further investigation into the case is currently underway. नमस्कार, हांव साई प्रसाद कुबडे परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा। अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की जशें तुमकां सगळोच खबर आसा की काल सालिगांव मुड्डा वाडो हांगासर एका रेंटेड रूमान एक मर्डर एक खून जाल्लो आसा। हेची पुराय डिटेल आनी अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की घोवान स्वताच्याच बायलेचो एका रेंटेड रूमान चाकू मारून खून केल्लो आसा। ही गजाल जेन्ना सालिगांव पुलिशेक कळली, सालिगांव पुलीस रोखडेच ते घटनास्थळी पावले आनी तेंच्यांनी आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा। ह्या संदर्भात जो एक्यूज आसा विनोद राठोड, जो त्या बायलेचो घोव आसा, ताका तेंच्यांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरलो। काल लेट नायट त्याचे मेडिकल एक्झामिनेशन जाले आनी आयज सकाळी ताका जीएमएफसी कोर्टान मॅजिस्ट्रेटाच्या समोर प्रोड्यूस केल्या उपरांत कोर्टातर्फे 7 दिसाची पुलीस कस्टडी जो एक्यूज आसा विनोद राठोड हेका सद्याक सुनावलेली आसा। जी मरण पावल्या तिचे नाव जावन आसा रुक्मिणी राठोड म्हणून। ही मूळ रावपी कर्नाटक हांगासरली आनी खूब वर्सां ती गोंया एका रेंटेड रूमान रावताली। खून करपाचें एक्झॅक्ट फाटलें कारण कळना की कित्या खातीर खून केलो, हेजें फाटलें कारण कितें आसा पळय तें। पूण जो खून जाला हेचेर सद्याक सालिगांव पुलीस तपास सद्याक करीत आसात। सो जितली इन्फॉर्मेशन सालिगांव मुड्डा वाडो हांगासर एका रेंटेड रूमान एक चाकू मारून जो खून जाल्लो आसा, घोवान स्वताच्याच बायलेचो जो खून केल्लो आसा, हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे, सालिगांवच्यान।